आज आम्ही TCP नेल्ले रिगार्डिंग वन ऑब्जेक्शन आमच्या नादोड्या गांवांत सर्वे नंबर 62/40 and 62/41 हांगा एक दिल्लीकारान एक प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आनी ती प्रॉपर्टी तेणी कन्वर्जनाक घातला, झोन चेंजाक घातला। तो जो जागो आसा त्या जाग्याचेर उदक भरता, थंय शेत आसा, थंय माड आसा आनी न्हंय कुशीक आसा। जर ही प्रॉपर्टी कन्वर्ट जाली जाल्यार ती कन्वर्ट जावन थंयसर विला येतलो, विलाज येतले आनी तेचो इफेक्ट तो आसा, नाल्यार आनी कितें बिल्डींग येतली आनी तेचो इफेक्ट आहा तो सायडीच्या शेतांचेर आनी सायडीच्या जाग्यांचेर पडटलो। सो हेका लागून आमी ते दीस भोंवन नादोड्या गांवांत भोंवन आमी थोडे सिग्नेचर्स घेतलेले। हे सिग्नेचर कॅम्पेन करून आमी हे ऑब्जेक्शन फायल केल्लें आसा। हे ऑब्जेक्शन आमी फायल करून आयज जी CTP आसा CTPक आमी मेळ्ळे, ताका आमी फोटोज दाखयले, तेजे आमी विडियोज दाखयले तिका की ती प्रॉपर्टी कशी आसा आनी ती कित्याक कन्वर्ट जावपाक जायना म्हणून तिका आमी ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा। आनी तिणी आमकां सांगलेलें आसा तें की जर लो लायंग एरिया आसा आनी जर उदक भरता जाल्यार आमी तें एलाव करपाचें ना म्हणून। पूण आमकांय पळोवपाक जाय, सो आमच्या सायडीच्यान आमची जी ड्युटी आसा ऑब्जेक्शन घालपाची ती ऑब्जेक्शन आमी घातलेलें आसा। आनी जेन्ना आमी सिग्नेचर घेवपाक भोंवताले तेन्ना गांवांतल्या प्रत्येक जेन्ना घरान वयताले तेन्ना सगळे लोक ज्यांच्या घरान आमी गेला त्या सगळ्यांनी सिग्नेचर मारलेली आसा आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आमच्या गांवांत दिल्लीकार म्हणटा ते नाका। रिजन कितें की नादोडे गांवांक तेकोन रेवाडे गांव आसा आनी रेवाडे गांवांत ऑलरेडी दिल्लीकार पावल्ले आसा, प्लॉटिंग जाल्लें आसा, भायले लोक भरलेले आसा आनी नादोड्या एक गांव असो आसा ज्या जाग्याचेर सगळेच चडशे मॅक्झिमम आमचे गोंयकार आसा। आनी जर हे भायल्या लोकांक जर आमी एंट्री दिली, दिल्लीकारांक एंट्री दिली जाल्यार आमचो गांव काबार जावपाचो शक्यता आसा आनी आमचो गांव आमच्या हातींतल्यान वचपाचें डेंजर आसा। सो हेका लागून लोकांनी आमकां कॉपरेट केल्लें आसा। लोकांनी स्वता सायनी मारून सांगलेलें आहे की आमकां दिल्लीकार म्हणटा ते नाका आनी आमची शेतां पुरोवन हांगा व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्स ना जाल्यार लग्जरी विलाज आमच्या गांवांत नाका म्हणून सांगलेलें आसा। सो आमचें एक ऑब्जेक्शन आयज दिल्लें आसा। दुसरी एक प्रॉपर्टी आसा शिरसय, तेचें ऑब्जेक्शन आमी फाल्यां दिवपाचें आसा। सो आमी लोकां कडेन मागता की तुमी जागृत रावा, तुमचे गांव अशें दिल्लीकारांक कन्वर्ट करून दिवं नाका, तुमची शेतां कन्वर्ट करून दिवं नाका। आनी हो जो सरकार आनी हो विश्वजीत राणे जो बसला हो जाता तितले जागे कन्वर्ट करीत रावतलो, आमचे जमनी खायत रावतलो, दिल्लीकारांक विकीत रावतलो आनी आमकां गोंयकारांक काबार करीत रावतलो। सो एलर्ट रावया, जागृत रावया आनी आमचो गांव आनी आमचें गोंय दोनी साल्वार करया। देव बरें करूं।